देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी आमच्या पेस्ता परबेक रांदचें तसलें दुकराचें बाफात कशें करचें तें पळया। हांगा 1 किलो दुकरा मास हांवें बरें करून नितळ करून दवरला। ताका जाय आसच्यो आमकां वस्तू 2 तरणे मिरसांगो लांबा 1 शिंदा, 1 कांदो लसणीचो, 4 व्हडले पियाव मिडियमाचे जाल्यार 5 पियाव तुमी घाली येत, 2 इंचां तितलें आलें, हाचे वट्टुको आमकां लॉंग तिकेसाल आनी 1-2 येळो परमळाक जायचे पडटात, 2 टेबल स्पुना तितलो शिरको, 3 तिकेची पानां ह्या व्हडलीं आसल्यार 2 घाली येत, मीठ तुमकां रुची प्रकार, हांगा बाफाताचो पिठो वय तुमच्या रुची प्रकार तुमी घालीजे, एका किल्याक 6 टीस्पुना तावन 8 टीस्पून म्हणसर जायचे पडटा। आमसाण उदकान घालून दवरा भिजून, हाचें उदक तुमकां घालूंक आसा, मागीर जायफळ हें आमकां पिठो करून लास्टाक आमकां घाल्यार ताचो परमळ वेगळो हें तुमी यूज करून पळया। तुमी रांदच्या आयदनाक हें नितळ केल्लें मास घालचें, ताचे वट्टुको आलें लसूण तरणी मिरसांग पियाव, शिरको, लॉंग तिकेसाल आनी येळो, तिकेची पानां, मीठ रुची प्रकार, ताचो पिठो हांवें 7 टीस्पुनां काडून गेला, आमसाणीचें उदक हें तिकेशें बरें करून मुड्डोन ताचें उदक मात्र आमी घालचें, गरज पडल्यार मागीर इल्लेशें घाला। बरें करून मिक्स जालें, आतां उजार दवरया, अल्ट उजाचेर दवरिजे आनी 15 मिनटांक साळण पळयचे, कितें जाय इल्लो शिरको जाय जाल्यार शिरको घाला, आमसाण जाय जाल्यार आमसाण, मीठ ह्या बाफात पिठो जाय जाल्ल्यो वस्तू तुमी घालच्यो, मागीर प्रत्येक उकडटा म्हणसर दवरचें। आतां धांपून हांव मिडियम टू सिम उजाचेर दवरतां आनी 10 मिनटां उपरांत पळयतां। धा मिनटां उपरांत तिके पळया, तिके साळचें आनी की दवरूंक आसा, प्रत्येक एक मिडियम फ्लेमाचेर दवरा, ताचें उदक पुरा सुटलां, मासाचें उदक पुरा सुटलां हांगा पळया। आतां आनी 10-15 मिनटांक दवरया तशेंच, आनी ताचें मीठ मिरसांग आमसाण आसा गी पळया, ते मेन इन्ग्रिडियंट्स आमकां। 20 मिनटां जालीं, आतां पळया, आनी की टायम आसा ताका उकडोवंक, ताचें सरप तितकेशें वयर येता, हितून म्हणसर तुमी उकडीचे, आतां पळया ताका मीठ मिरसांग आमसाण समा लागलां गे म्हणून तुमच्या रुची प्रकार तुमी घाला, आनी 10 मिनटां हांव दवरतां। अर्दें वर जालें, बरें उकडलां, ताका केरीक जाताना 1 टीस्पून गरम मसाला आमी घालया, आनी इल्लेशें जायफळ, हें काल टीस्पून येना, त्या जायफळांत हांवें बकरून काडलां तें, इल्लेशें त्या फ्लेवरा खातीर म्हूण मात्र आमी घालचें,
आनी एक कोडें साडया आनी बूइन दवरया. अशें दुकरां मास करून तुमी पळया, बारीक रुचीक जाता. सन्नां वट्टू या शिता वट्टूय तुमकां जेवयेत. आपाय जातात, पोळेय जातात, बुडोवन खावंक बारीक रूस. आनी 2 दीस दवर न्हू तें ऊन करून तुमी साकल्यार बारीक रूस. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. जाली तर तुमच्या इश्टामंत्रा कडेन कुटुंबादारां कडेन पुरा शेअर करा. आनी तुमकां लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समजता. देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.